भाग्यवंत आंजेला मेरिची, उर्सुलायन संस्थेची घडणार. हिच्या फुड्यांत एक पुस्तक आसा आनी खुर्सार खिळायलेल्या जेजूची मास. ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोंपून तिका कोणाचोच आसरो ना जालो. तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आसरो केलो. देवाचें उतर. तुजें उदर पाळचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. सगल्या काळजान तुजो उपकार मागता. नियाळ. फकत जेजूच्याच नांवान मनशांक सोडवण फावो जाता. जेजूच्या हातान तुजें जिवीत घालूंक भियेनाकाय. जेजू दाखयता तो रस्तो धर. 27वी मार्च